landslide is taking place because of the entire slopey areas, hilly areas, deforestation. Now the ODPs, let us take the ODPs that you have mentioned in Arpara, Parra, Karamgut, Kandoli, which were cancelled, again rebrought. Now one side the Chief Minister says he is going to take strict action against hill cutting. Hill cutting is not the only disaster. The disaster when paddy fields, water bodies in the villages are filled up and converted, where the water will go, houses will come down, will cave in. That is the biggest danger now. Landslide is one part. One side is saying, I will take strict action in hill cutting and decide you are going to fill up all the water bodies, where the water will go. Houses will get soaked and they will cave inside. So the Chief Minister should stop this fooling, see that all conversions are strictly stopped and adhere to the absolute environmental rules. Thank you. Outline development plan, in short ODPs, you cancel करून एक व्हडली चूक केल्या. ह्यो man-made disaster काबार जातले. एक भाग काबार जातलो गोंयचो. हे वायनाडाक जाला, केरळाक, त्याच्याहून व्हडल्या दोबरादान हिंगा जातले. कित्याक आमची गोंयची जमीन एक इको सेन्सिटिव्ह एरिया आमची ती. उदक आमकां तितले सफर करूंक जायना, उदक दर्याक वचूंक जाय. हे तुमी आतां कॉन्क्रिटायझेशन करून गोंयाक काबार करूंक कोत्तात. हे कोणाच्या फायद्याक केला? गोंयकारांच्या फायद्याक कोत्तात तुमी? ना. लँड शार्क, रियल एस्टेट आनी हे ब्रोकर्स जे आमी निवडून धाडल्या पळय ते ब्रोकर्स जाल्या गोंया काबार करपाक आनी काबार केले. आनी उरला पळय ते गोंयकार आहा पळय ते बापडाचे पोटाक लागून रावले न्हू, तांकांय तुमी ह्या उदकान हो नॅचरल डिजास्टर करून काबार करतले. काल तुमकां खबर आसा असेंब्लींनी आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टरान सांगले की हेज्या फुडें आपूण दोंगर कापूंक दिवचो ना. म्हाका एक सांगीन जाता 80% न्ही गोंयांत न्ही तुमी दोंगर विकले आनी ते दोंगर कापपाकूय बी लागले आनी कापून तुमी परमिशन दिले आनी आतां फक्त ऑपोजिशन विचारता म्हणून आमचे चीफ मिनिस्टर सांगता आपूण दोंगर कापूंक दिवचो ना म्हणून. केरळा पळयले न्ही कितें जालें ते अख्खे गांव भितर गेले आनी आमचो गोंय खरें म्हणल्यार चारय वटेन उदक आमच्या गोंयांत चारय वटेन उदक आसा. केन्ना खंय आमकां कसो मार पडटलो, खंयचो गांव पोना वयतलो उदकान हें सुद्दां तुमकां कळपाचें ना. आनी हेचें कारण कितें आहा? हेंचीच कर्तुबां तुमकां सांगता. वाळपय अख्खे जंगल जळयले ताका कारण कितें खबर आसा? अमित शाह तो जागो दाखोवपाक की थंयसर मागीर विला येतले धाकटे ते खंय कशे घालचे हे जागो ओपन केल्या शिवाय कळना न्ही म्हणून ते तुमी जागो ओपन करपाक लागून उजो घातलो आनी फक्त देखावो केलो. म्हयनोभर उजो घातलो, देखावो केलो, सापडना म्हणून.